पयले सुवातेर सगळ्या गोंयकारांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण एक नवो फोर्स जो आज गोंयांत तयार जालो इंडिया अलायन्साच्या निमतान, along with social activists, civil society, NGOs, taxi drivers unions, taxi drivers, बारीक लोक आज इंडिया अलायन्सा बरोबर रावले. फर्स्ट टाइम म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर अडगळीन पावलो. कारण इतलो भंय जाल्लो की ज्या जाग्यार चीफ मिनिस्टरान केन्ना पांय दवरनाशिल्लो थंय तो प्रचाराक पावलो. काल तो त्या जाग्यांनी भोंवलो आनी गोंयची परिस्थिती कितें जाल्या ती तांकां कळ्ळें आसतलें. हातल्यानूच दिसून येता की आमच्या अलायन्साचो भंय कितलो जाल्लो. हे अलायन्स जशें अमित बाबान म्हणलां अशेंच उरतले, अशेंच 27 मेरेन आमी व्हरतले आनी एकठांय काम करतले. कारण एक नवी उमेद निर्माण जाल्या प्रत्येक पार्टी भितर, प्रत्येक कार्यकर्त्या भितर. सगळ्यांनी एकामेकांच्या हातान हात घालून काम केलें. आमी काल कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करता आसतना ते गजाल पळयली की कशे तरेन सगळ्या पार्टींचे लोक एकत्रीत आयले आनी एकठांय मिळून लोकांक भायर काडून वोटिंग जाली. जी अमाउंट ऑफ पर्सेंटेज ऑफ वोटिंग जाल्या तातल्यान लोकांक एक डेमोक्रेटीक प्रोसेसान विश्वास उरला. हाचे बद्दलूय म्हाका आनंद जाता. कारण जे एक्सपेक्टेड नाशिल्ले ते काल गोंयांत दाखयले की इतली पर्सेंटेज वोटिंग जाली आनी रिजल्ट कितेंय जावं पण लोकांचो इलेक्टोरल प्रोसेसार विश्वास आसा हे तातल्यान दिसून येता. आनी ही एक बरी गजाल आसा. विचार बदलपाक वेळ लागना आनी विचार कसोय हांगा थंय जावं, ताचो रिजल्ट कितेंय जावं, पण जेन्ना अल्टिमेटली लोकांचो विजय जातलो तर लोकांनी भायर येवचें पडटा, लोकांनी आपली वोटिंग करची पडटा. ती आमी काल घडटा आसतना पळयली. परत एकदा सगळ्या गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आमदार, आमचे लिडर्स, आमचे गोंयभरचे कार्यकर्ते एकत्रीतपणे इंडिया अलायन्सा बरोबर काम केले. पेडण्याच्यान काणकोण पर्यंत आम आदमी पार्टीचे जे आमचे लिडर्स आसा, जे आमचे व्हॉलंटियर्स आसा, जे आमचे वोटर्स आसा, तांणी एक जो धर्म आसा, जो अलायन्स धर्म आसा तो पाळून एकत्रीतपणे काम केले. ताचे बद्दल तांचे धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं.